टू येट अनदर एपिसोड ऑफ सारा टॉक्स. प्रत्येकाक आपल्या आयुष्यात कितरी जावचेशें असता. आपली स्वताची उदरगत जावची असता. आपूण कितरी व्हड नांव कमोवचेशें दिसता. पण अशेंच करतना आपल्या बरोबरूच आपले आजूबाजूचे चार लोक तांकांय फुडें घेवन मुखार वचपाची ही जी एक एक गूण असा म्हणू शकता आमी, तो कांय मोजक्याच लोकां भितर येता. आणि तातूंतलेच एक म्हळ्यार आमचे बरोबर अशी एक खासा आमचो आयच्या एपिसोडाचो अतिथी म्हणू शकता अशें श्वेता सावळकर. वेलकम श्वेता टू सारा नमस्ते. टॉक्स. सो हांवें सुरवात केली तुजे बद्दल सांगतना की तुजी एक सदांच हांवें तुका जेन्ना तुजे कडेन उलयता म्हाका एक तुजो एक ध्यास असो दिसता की लेट्स ग्रो टुगेदर हो तुजो एक मोटो असो म्हाका आय वॉज व्हेरी इम्प्रेस्ड बाय दॅट मोटो. सो टेल अस समथींग अबाउट यू म्हणजे तुजी जी सुरवातीची जी जर्नी आसा तुवें आतां कितें म्हणटात ते एस ब्लॉन्ड सारको एक ग्रूप तुवें स्थापन केला. पण ताज्या पयलीं ताज्या फाटलो जो प्रवास आसा ताजे पयलीं ताज्या बद्दल आमकां मातशें सांग. आता म्हाका ह्या हातून आसल्याक एस ब्लॉन्डाक आसल्याक फक्त 8 वर्सां जाल्यात. ताचे पयलीं म्हणल्यार हांव म्हजो बिझनस जो हांवें स्टार्ट केलो तो टेलरिंगाचो. सो आफ्टर लग्न जातकच मातशी एक वर्सान म्हाका रोखडेंच चलो जालो म्हगेलो. सो विदीन दॅट म्हाका कितें तरी म्हाका अशें स्वताक करपाक दिसतालेंच केन्नाय कळ्ळें न्ही इतलीं वर्सां. पूण भायर सरून तें करपाक भुरग्यांचें हें करून म्हळ्यार चलो ल्हान आसा न्ही सो तें करून करपाक म्हाका जमनाशिल्लें. सो भायर सरपाक जॉबाक वचपाक अशें जायनाशिल्लें. सो बारीक हांवें पयलें की जेन्ना शिंवतात करतात भायर जर आमी दिलें तेंच शिवण जाल्यार ताका सामके हाय रेट्स आसतात ते दिवपाक. सो म्हळ्यार फक्त शिकपाक लागून हांव फुडें सरिल्लें टेलरिंगाचें. एक पावल घाल्लें एक देड हॉबी म्हयनो कशी तुजी हॉबी स्वताची अशी म्हणून हांवें पळोवपाक स्टार्ट केल्ली ती. हॉबी म्हणटा म्हणल्यार म्हाका तो इंट्रस्ट आयलो अरे वाय नॉट बिझनस. मागीर तातूंत हांवें इंट्रस्ट घेवन घेवन हांव तो बिझनस हांवें जवळ जवळ 12 वर्सां कंटिन्यू केलो. 12 वर्सान म्हाका तातूंत हांव सामकें निपूण जालें म्हणटा अशें. सामकें आनी पणजे म्हापशां मडगांव सगळ्या कडल्यान म्हाका टेलरिंगाचे ऑर्डर्स येवपाक टेलरिंग लागले. सगळे ब्लाउजीस ब्लाउजीस साडयो डिझायनर ब्लाउजीस शिवतालें कळ्ळें न्ही डिझायनर कुर्ता हें करून दितालें. वेगळे वेगळे कस्टमायज करून दितालें कळ्ळें न्ही. सगळे वाड्यावयली मागीर आवट ऑफ मागीर विलेज मागीर आवट ऑफ गोवा सुद्दां येवपाक लागली. सो इट कंटिन्यूड. पूण जेन्ना हें जालें कोविडाची स्टेप इन जालें तेन्ना मातशें आमी हाल्लीं कळ्ळें न्ही. सो ताजे पयलीं मातशें जस्ट 2018 हांवें सिल्क थ्रेड ज्वेलरीचें हातान घेतलें. मागीर म्हजे फ्रेंड हैदराबादचे ताणें ते आमचे म्हळ्यार हांव तांगेर गेल्लें गोंयान रावताले ते. सो तांचे कडेन गेल्लें तेन्ना ते कितें तरी करताले थंय. ताका उत्सुकतेन विचारलें हांवें कशें कितें करता कशें चल्लां तुगेलें म्हळें. ताणें म्हणलें तुका शिकयता आपूण. बशिल्ले कडेन हांव मातशें शिकलें तें. म्हाका अशें शिकपाची आवड आनी शिकून मागीर दुसऱ्याक शिकोवपाची आवड. बरोबर. तातूंत पयलीं हांवें टेलरिंगाचे क्लासीसूय घेतले आनी गव्हर्मेंटाचे थ्रू इन्फोटेक अकॅडमीचे थ्रू हांवें क्लासीस खूब कडेन घेतल्यात सांवड्डे नियर बाय एरियाज. सो हें सुद्दां सिल्क थ्रेड शिकून हांवें फस्ट क्लास हांवें सांवड्ड्यानच घेतली. आमचें शॉप आसा थंय. त्या शॉपान भितर हांव ते थोडेच एक 10-12 लोकांक जमोवन बायलांक जमोवन हांवें हें केलें स्टार्ट केलें. बरें दिसलें की ती इंट्रस्ट घेतात आनी सामकी मिनिमम अमावंट घेवन हांवें स्टार्ट केलें. इट वॉज इन लॉस बट आय गॉट दॅट सॅटिस्फॅक्शन. आनी 4 लोक ताज्या खातीर सशक्त जाल्यात जालें अशें. जेन्ना तें कळ्ळें तेन्ना म्हाका हांव फुडें व्हरन दिसलें तें. मागीर हांव टेलरिंगाच्या क्लासीसाक हांव सांग्यार वतालें. सो थंय गेल्ले कडेन म्हाका सिल्क थ्रेडाचे थंयी हांवें प्रचार केलो. तांकांय आवड आयली. मागीर सर प्रसाद गांवकर पयलींचो हें आशिल्लो MLA आशिल्लो. सो ताणें म्हाका फस्ट ब्रेक ताणें दिल्लो सिल्क थ्रेडान. सो तेन्ना म्हजी जर्नी प्रॉपर स्टार्ट जाली सिल्क थ्रेडाच्या हातूंत. सो थंय हांवें म्हाका दिसता 80 बायलांक शिकयलें थंय. सो 4 क्लासीस आमची जशी टेलरिंग सायड बाय सायड सिल्क थ्रेड. ओके. सो ते हातूंत हांवें फुडें गेलें. त्या हातूंत फस्टच म्हाका हातूंत पेपराचेर न्यूजपेपराचेर बी अशें नांव आयलें कवरेज मेळ्ळी. सो इट वॉज लायक ग्रेट गोईंग. जितलें म्हाका टेलरिंगाच्या हातूंत हें मेळ्ळें नामना मेळ्ळी तशेंच न्ही हातूंत म्हाका चड वाव मेळ्ळो सिल्क थ्रेडान. सो आय टूक इट अहेड. तशें जालें. सो म्हाका तें आवडटालें शिकोवपाक. मागीर फस्ट आमकां थंयच्यान जालें बरोबर म्हाका आर्ट एंड कल्चराचे थ्रू क्रांती
ताणें म्हाका अप्रोच केलो, श्वेता तुजें तें सिल्क थ्रेड बरें जावपा लागलां, लोकांक सो विल यू आवडपाकूय बी लागला. एबल टू टेक क्लासीस फ्रॉम आर्ट एंड कल्चर काय म्हणून. ओके. सो म्हाका ओके म्हणलें हांवें ताका. तोच सामको हें म्हळ्यार फुडें फुडें वचत गेलें हांव. सांखळे रवींद्र भवन, मागीर मडगांव रवींद्र भवन, कुडचडे रवींद्र भवन. ताका तुका सपोर्ट बरो मेळ्ळो. सपोर्ट बरो मेळ्ळो. तांचे जितले पळय गव्हर्मेंट हें आशिल्ले पळय डिपार्टमेंट्स आशिल्ले, वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट, हँडिक्राफ्ट्स डिपार्टमेंट, हाणें म्हाका त्या हातून बरेच फुडें व्हरलें. तातूंत म्हाका पयशे मेळ्ळेच ना न्ही, त्या हातून हें जालें, बट नांव चड जालें. सिल्क थ्रेड क्वीन म्हणटाले म्हाका. बरोबर, गोंयांत. क्वीनूच तू खरें. हय. कारण ती क्वीन कशी असता सदांच ती मुखेली असता आणि 4 लोकांक बरोबर घेऊन फुडें वचपी आसता. हय. त्याच मुद्द्यावर दुसरो प्रश्न विचारता, तो एस ब्लॉन्ड ही संकल्पना कशी तयार झाली? ॲक्चुअली पळय एस ब्लॉन्ड म्हळ्यार आमी जशी आमी क्लासीस घेताले पळय, तशे बायलां आमकां एकठांय जायत गेलीं आनी म्हाका दिसलें कितें फक्त सिल्क थ्रेड न्ही, पूण बायलो दुसरेय कितें तरी हातून निपूण आसतात. बरोबर. दुसरोय आर्ट तांकां आसतात. घरान घरगुती खाणां करपा पर्यंत ते धरून सिल्क थ्रेड, मागीर शिवणीचीं कामां, मागीर वेगळे हँडक्राफ्टेड आयटम्स ती करता ते पळयले हांवें. जितले म्हाका बायलो हे जायत गेल्यो, तातूंत हांव बेश्टेच चिंतलें एज अ फ्रेंडली हें म्हणून हांवें तो WhatsApp ग्रूप केल्लो. सगळ्यांक एकठांय दवरपाक म्हणून हांवें तो ग्रूप केल्लो. मे बी म्हाका दिसता ते देवान म्हाका अशेंच तकलेन तें हाडिल्लें की हे फुडें वतलो खंय तरी हो ग्रूप म्हणून चिंतिल्लें. आनी थंय न्ही हांवें म्हाका तें केन्नाय अशें गोल्डन कलर म्हाका सदांच एट्रॅक्ट जातालो. एस ब्लॉन्ड म्हळ्यार ब्लॉन्ड म्हणल्यारूच ताचो तो हें संकल्पना म्हणटा ती गोल्ड वीच शायन्स व्हेरी ब्रायट. सो ते एस ब्लॉन्ड श्वेता सावर्डेकर कळ्ळें न्ही. सो तो हांवें तयार केलो आनी तातूंत भितर सगळ्यांक हांवें ते जितली पळय बायलो आसात न्ही तांकां विचारलें तुमी कितें कितें करतात पळय ते फोटोज 2-2 फोटोज ते घालात. तातूंत फक्त ते वुमन एंटरप्रेन्युअर्सूच नाशिल्ले, मेंबर्सूय आशिल्ले तातूंत भितर. सो जी घेवपी आतां आमी फक्त हेंच केलें म्हण जायना, बिझनस केलें म्हण जायना. सो तांकां घेवपी तांकां कस्टमर सुद्दां प्रोवायड जावपाक जाय. सो खूब जाणां सांगून हांव ते एकठांय करत गेलें बायलांक. सो एवरी डे ती आपले प्रोडक्ट्स थंय हें करता, डिस्प्ले करता आनी तांकां ते खंयच्यान ना खंयच्यान तांकां रिस्पॉन्स मेळटा. आणि हातूंत दीज एंटरप्रेन्युअर्स आर फ्रॉम सावर्डे काय पुराय गोंयभरचे? पुराय गोंयभराचे बायलो आसात तातूंत. आमी लेटस्ट हें केलां तें तांकां प्रमोट करपाक म्हळ्यार एकमेकाचे हेल्प इच अदर ग्रो म्हणटात आमी आमच्या ग्रुपान. सो तुजे प्रोडक्ट्स हांवें घेवपाक जाय, म्हजे प्रोडक्ट्स तुवें घेवपाक जाय. हाका लागून हांवें तें एक बेनिफीट कार्ड केलां, एस ब्लॉन्ड बेनिफीट कार्ड. तें बेनिफीट कार्ड कितें करतात, तुजे जर कार्ड तुवें व्हेलें दुसरे कडेन, हांवें समज तुजे कडेन व्हेलें जाल्यार यू हॅव टू गिव मी सर्टन % ऑफ डिस्कावंट. आणि एस ब्लॉन्डा अंदर कसल्यो ऍक्टिव्हिटीज करता? आतां तुजें एक जालेंच म्हणजे यू आर ट्रेनिंग दीज लेडीज इंटू सिल्क थ्रेड ज्वेलरी म्हणा किंवा यू आर इंटू सोप मेकिंग ऑल्सो, तुवें तें केलां, टेलरिंग बी केलां. सो हे जर प्रशिक्षणाचे आसात, बट वॉट आर द अदर ऍक्टिव्हिटीज दॅट यू कंडक्ट अंडर एस ब्लॉन्ड? फुल्ल म्हळ्यार आमची कितें जाता वर्सांत आमी जेन्ना आमी एक्झिबिशन्स घडोवन हाडटात. एका वर्साक आमी 3 ते 4 पर्यंत एक्झिबिशन्स घडयतात. नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा सगळ्याक. सो अशें आमकां आतां पर्यंत आमी 12 एक्झिबिशन्स केल्यात. सो आतां आमचो जातलो तो 13th एक्झिबिशन MCC हॉलार. लास्ट टायम आमी गणेशोत्सव बाजार केल्लो. इट हॅड अ व्हेरी गूड रिस्पॉन्स देर. बेस्ट जाल्लो. सो आतां आमी परत एकदां MCC हॉलान 20th and 21st डिसेंबराक क्रिसमस लूट फेस्ट. हय, मडगांव. सो थंय आमी करपाक वयतात. तातूंत आमी चडशें कितें केलां, अप टू 70% डिस्कावंट म्हणून. आतां एक्झिबिशन्स घे म्हणून लोक करतात. सो तातूंत तांकां कसो फायदो जातलो आनी कस्टमरांक कसो फायदो जातलो हें पळोवनूच आमी तें डिझायन केलां. सगळ्याक आमचे अशे बायलो कितें जाता, आमचे फक्त पेड हें ना, एक्झिबिशन्स ना. तातूंत भितर आमकां फ्री जे एक्झिबिशन्स मेळटात थ्रू गव्हर्मेंट, ते सुद्दां आमी इंट्रोड्यूस करता ग्रुपान, कळ्ळें न्ही. सो ती तातूंत पार्टिसिपेट करपाक शकतात. आमी जे लोक तांकां दितात, कळ्ळें न्ही. आमचे ग्रुपांची खुबशी बायलो पार्टिसिपेट करतात. सुरवातेक कितें म्हणटात ती नांवां दवरपी, पांय फाटीं ओडपी खूब जाणां असतात. पूण जेन्ना फाटल्यान तुज्या एक बरी शाबासकीची थाप दिवन फुडें धुकलपी क्वचितूच मेळटात. सो तुका लोकली बरो सपोर्ट मेळ्ळो ह्या? थंय म्हाका श्वेता म्हणटनाच ती म्हाका एक्चुअली नांव म्हजें दिपा पयलींचें. दिपा किंवा श्वेता म्हणटना सगळीं जाणां म्हणटात ते दुसऱ्यांचे बरे खातीरच करता. कितेंय हांव जे समज तांकां इंट्रोड्यूस करता, कितें सांगता जाल्यार ते ऑलवेज सपोर्टीव. अशें केन्नाच जालें ना की ना अशें जावपाक शकना. श्वेता म्हणलें की खरेंच कितें तरी बरें करता हें तांकां खबर आसता. सो एवरी हाका म्हजे ते सपोर्टीव आसतात, कळ्ळें, सगळे गांवचे लोक. आनी तांकां एक थाप म्हणटा ती खरेंच बऱ्या हातून म्हाका ते हें करतात, पळयतात, कळ्ळें न्ही.
सो आय फील सो प्राऊड ऑफ माय सेल्फ वेन आय सी पीपल सपोर्टिंग यू अँड टॉकिंग सपोर्टिंग सो मी. गुड अबाउट यू हा. आपल्याकूच दिसता ते. लहानपणान अशेंच चिंतिल्लें की तूं आपूण एक बिझनस वुमन किंवा एंटरप्रेन्योर जातलें? नॉट एट ऑल. ल्हानपणान कितें आशिल्लें? व्हॉट ल्हानाक टिचरान म्हणटा तें विचारता तशें व्हॉट डू यू नक्कीच. विश टू बिकम? म्हाका अशें केन्नाच अशें एम अशें ना, कळ्ळें न्ही. हांव जशें जशें स्टडीज हें करपाक गेलां न्ही तशें तशें हांव फुडें वतालें. एम केन्ना दवरूं नाशिल्लें. बट जेन्ना हांव हें करपा लागलें, फुडें येवपा लागलें, लग्न जालें न्ही तेन्ना म्हाका हें येवपा लागलें, तकलेन येवपा लागलें की कितें तरी करपाक जाय बायलां खातीर किंवा समाजा खातीर. हांवें न्ही अरावंड अशें म्हजे सायडीचे आजू बाजूक पळयलें की तांकां बायलांक न्ही टॅलंट खूब आसता. तांकां सपोर्ट मेळना केन्नाच घरच्या कडल्यानूय आनी किंवा समाजा कडल्यान. सो तो म्हाका कशें तरी हें करपाक जाय आशिल्लो. एक ड्रीम आतां आसा म्हाका. एक ड्रीम आसा की तांच्या बायलां खातीर हांव कितें तरी करतलें. एक वर्क स्टेशन म्हणटा पळय, वर्क स्पेस असो दितलें की थंयच ती कामय करतलीं आनी तांची केन्ना जर समज नीड गरजू बायलो आसा तांकां हांव तें रावपाकूय कितें तरी अरेंज, कळ्ळें न्ही. थंयच रावून थंयच काम करतलीं. अशें म्हजें एक ड्रीम आसा तें हांव फुलफील करपाक जाय. सो लेट्स सी हाव इट गोज. आणि एक दुसरो प्रश्न विचारपाचो म्हळ्यार तुका आतां प्रत्येकाच्या आयुश्यान म्हणटा तरी खंय अशें वळण म्हणटा पळय तें आमी की आतां तुवें म्हणलें कशें तुवें टेलरींग मदीं तुका दिसलें तुजें एक फ्रेंड आयलें ज्वेलरी घेतली. तुका हालींच तर हांव मदीं पळयता की यू आर वर्किंग टुवर्ड्स द सोशल वेलफेअर किंवा सामाजीक कार्यातूय तूं खूब वावर चालू आसा तुजो. स्पेशली वेन इट कम्स टू द असोसिएशन फॉर द डेफ हांच्या बरोबरूय तुवें काम केलां. सो थंय तुजें वचप कशें कितें? What was the diverting factor for you? एक्चुअली थंय म्हळ्यार आमी सिमिलर म्हणपाक शकता. म्हाका आयकुपाक प्रॉब्लम जावपा लागलो. आतां जाले 16 वर्सां, 16 वर्सां जातलीं. सो म्हाका न्ही आयकुपाक प्रॉब्लम जातालो, कळ्ळें न्ही. म्हाका कितें म्हणटा तें पयलीं कळुना म्हाका. डॉक्टरा कडेन गेलें तेन्ना सर्टन दुसऱ्या हाका लागून गेल्लें तेन्ना म्हाका हियरींग लॉस डिटेक्ट जालें. डॉक्टरान सांगलें आयदर ऑपरेशन तें हियरींग मिडल इयर बोन रिप्लेस करपाक जाय नाल्यार हियरींग एड घालतलें म्हणून. सो त्या हातून हांव तें हियरींग एड घालपाक लागलें, कळ्ळें न्ही. त्या हातून म्हाका ही जेन्ना मेळ्ळी एक्झिबिशनाकच मेळिल्ली म्हाका. सादिया, अनघा ही सगळी तांची टीम आसा पळय डेफाची, ती म्हाका एका एक्झिबिशनाक म्हज्याच एक्झिबिशनाक ती म्हाका मेळ्ळी. सो तेन्ना तांकां जेन्ना पळयलें पळय न्ही तेन्ना हाय मोटिवेशन मेळ्ळें म्हाका की बाबा ही इतली सामकी हें आसून सुद्दां इतलें बरें हें करतात, कळ्ळें न्ही. स्वता पांयार उबें रावून आनी तांकां खंयच्याच एंगलांच्यान ती कमी अशी दिसूना म्हाका. बरोबर. ती सामकी कितें म्हणटा तें आमचे कंधे से कंधा म्हणटा पळय तशी करपाक शकता. तें म्हाका हायली मोटिवेट केलें, कळ्ळें न्ही. मागीर म्हणलें हांव तांचे खातीर कितें तरी करूं शकता जाल्यार हांव करपाक जाय. सो तांचे कडेन हांव मेळून तांचे कडेन ट्राय केलें हांव उलोवपाक करपाक, कळ्ळें न्ही. सो म्हाका बरें दिसलें की ताका लागून म्हाका तें चडशें म्हाका बॉन्ड जालें तांचे कडेन. आय एम ऑल्सो सेम वन ऑफ देम. बट म्हाका एटलिस्ट आयकुपाक येता घाले तांकां तशें ना न्ही. आतां तूं जेन्ना इतल्या सामाजीक कार्यान सारकें एकदम झोकून दिला तुवें स्वताक, बाकीचे आतां जेन्ना घरा येता भुरगीं पळयता तुजी मम्मा हें कितें करतात, मम्मा इतल्या लोकांक सपोर्ट करता. एकदां अशें जाता की भुरग्यांक तितलो वेळूय दिवपाक पावना कारण ह्या बाकीच्या हेतून कारण दुसऱ्यांक सपोर्ट करता एकदां ती बाजू मातशी खंय वयर सकयल जाता. सो तेन्ना भुरग्या कडल्यान ऑर घरा कडल्यान मातसो कशें कितें म्हणजे अप्रिसिएशन म्हण किंवा सपोर्ट म्हण कशें तरेचो आसा? सपोर्ट म्हजो सदांच घोवाचो फर्स्ट आसता. जेन्ना तुजो आधारस्तंभ घोव आसता ताणें जर सपोर्ट केलो भुरगीं ऑटोमॅटीक सपोर्ट करता. ताणें जर सांगलें बरे गोश्टी सांगल्या आवय बद्दल जाल्यार तशेंच भुरगीं रिस्पॉन्ड करता. आनी तो रोल सामको म्हजो घोव बरे भशेन करता. सो म्हाका त्या हातून कांयच येना. आनी ताचे फुडलो म्हजो चलो. घोव म्हगेलो मॅक्स लायफ इन्शुरन्स, एक्सीस मॅक्स लायफ तातूंत ब्रांच हेड आसा पणजी. आनी चलो म्हगेलो आतां एडवोकेट हर्ष. सो तो मडगांव प्रॅक्टीस करता आनी चली म्हजी 3rd इयर आतां MBBS. ते चडशे आतां कितें जाता दोगांय पणजे उरतात ते. एक 1.5 वर्स सुमार आमी पणजे रावूनय पयले. सो दोनीय मॅनेज जायनाहलीं घरा. तें घर हें घर प्रॉब्लम जावपाक लागलो. सो आमी परत एकदां सावड्डे शिफ्ट जाली. बट तांचो सपोर्ट इतलो हें आसा सामको. पयलीं तांकां जातालें सगळ्यांक पळयतालीं तीं सगळ्यांच्या आवयो घरान. हांव केन्नाय पळयत जाल्यार हें काम तें काम म्हणून भायरच उरता. आनी चडशे समाज सेवा जेन्ना करपाक तुमी फुडें वता तेन्ना घरा कडेन मातशें दुर्लक्ष जाताच. बट
भुरगीं आसता म्हजे बरोबर कळ्ळें न्ही आतां आतां तांकां समजता जेन्ना आतां पीक टायमार ती आसा तेन्ना चल्याकूय समजता चलयेकूय समजता. अनदर थिंग आता तुवें जशें म्हटलें बायलांकडे खुबशे कलागूण असतात बट समटायम्स दे आर नॉट एबल टू गो अहेड फुडें कशें करप वा फुडें ते बिझनस किंवा करियर म्हणून ऑप्शन करप ते मातशें तेगेला थोड्यांक डिफिकल्ट जाता तुका खंय दिसता बायलांक खंय कमी पडटा डिसिजन मेकिंगाक कमी पडटा की एकदां दिसता की फायनान्सीस पयशे कॅल्क्युलेशन येयले न्ही बायलां मातशी फाटीं फुडें सरता फाटीं फुडें वॉट जाता. डू यू थिंक इज द मेन बायलांक खंय कमी पडटा अशें कमी दिसता तुका? स्वताच पडटात ती. तूं जर स्वता डिसिजन घेवपाक शकना तुज्या लायफा बद्दल तर तूं फुडें खंय पावपाकूच शकना. तुवें जर डिसायड केलें न्ही म्हाका हें करपाक जाय आनी इट्स फॉर युअर ओन गूड एंड फॉर युअर फॅमिलीज गूड जाल्यार यू शूड गो अहेड कळ्ळें न्ही. ताका प्रॉब्लम्स येतलेच. जर म्हाका स्वता जर म्हणटा न्ही जाल्यार म्हाका फुडें वचपाक म्हाका जर फायनान्शियल प्रॉब्लम्स आशिल्ले जाल्यार सुद्दां ताका हांव ओवरकम केलें कित्याक म्हाका मनान आशिल्लें म्हाका फुडें वचून तें करपाक जाय. सो बायलांनी तें मेन चिंतपाक जाय म्हाका जर करपाक जाय तें गोश्ट म्हाका आपल्याक करपाकूच जाय. यू शूड गो अहेड. प्रॉब्लम्स येतलेच ताका फेस करपाकूच जाय. सो तें केलें जाल्यार दे कॅन ओवरकम देयर हर्डल्स कळ्ळें न्ही अशें म्हाका दिसता. आणि होच तुजो एक एक गूण म्हणटात ते आणि ही जी तुवें मेसेज आमकां आयज दिली की मोटिवेशन आसूंक जाय एक जिद्द धरूं जाय आणि आपल्याक करपाक जाय जाल्यार एनी हर्डल कॅन बी ओवरकम विथ युअर तुमची जे पॅशन आसूं जाय त्या गजाली आणि ह्याच मुद्द्याचेर आय थिंक हे जे इन्स्पिरेशन आयज आमच्या बरोबर आसा हेच इन्स्पिरेशन आणखी जर 4 लोकांक मेरेन पावून ती जर इन्स्पायर जाता तर आय थिंक दीस एपिसोड इज डेफिनेटली वर्थ इट. सो ह्या सुत्रांनी आय रियली थँक श्वेता कारण तू आयज आयले कारण तू एकटे आयले पूण तुज्या बरोबर 4 लोकांच्यो तुवें गजाली सांगल्यो आणि 4 लोकांक तू कशें इन्स्पायर केलें हो जो मुद्दो ताणें आयज मेन्शन केलो आय थिंक विथ दॅट we come to the end of this episode of Sara Talks. We will see you again in another episode of Sara Talks with another enterprising woman entrepreneur or maybe someone who wants to build something really big with her passion and take another few more women along with her. With that note, thank you so much for watching Sara Talks. Thank you.